कुठे करेल गर्ल्स सुटतात तुम्ही त्यांचे चल मग माझं करा आमी हिस्ट्री डिपार्टमेंट जे आसता ते ऑलवेज आमी प्रयत्न करता कॉलेजीन की भुरग्यांक संस्कृती कडेन व्हरचें इतिहासा कडेन व्हरचें आनी कावी कला जी आसा ती कंप्लिटली ना जाल्ली आसा म्हणजे ती फक्त आतां भिंतीचेर दिसता आमच्या देवळाचेर तर सो आमकां अशें दिसलें की ही कला रिवायव जावपा जाय भुरग्यां कडेन कले कडेन व्हरपा जाय वी हॅव टू अंडरस्टँड वॉट इट इज दी इम्पॉर्टंट आस्पेक्ट ऑफ दीस आर्ट इज एचिंग करची पडटा सो आमी एक संकल्पना तयार केली सो सगळे म्युरल्स आसा फाटल्यान ते दे रिप्रेझेंट पेडणे तालुका सो पेडणेची भगवतीची देवूळ आसा भगवती आसा किल्लो आसा फोर्ट आसा लोणचो आनी तोरगां आसात मागीर व्हडला आतां आनी भुतनाथ आसा सो ते म्युरल्स आमी कावी आर्टान दाखोवपाचो प्रयत्न करता आनी इट इज आमी कितें नांव दिलें ताका पॉप्युलरायझींग कावी कावी जो रंग आसा तो आज खंयच्या हाजे पसून करतालो वी डोंट नो अबावट सो आमी वी यूज मॉडर्न कलर एंड वी आस्क देम एच सो दत्तराज च्यारी हू इज असिस्टंट प्रोफेसर इन गणपत पार्सेकर कॉलेज ऑफ एड्युकेशन ताका आमी रिसोर्स पर्सन मेळिल्लो आनी ताणें तें डेमॉन्स्ट्रेशन केलें एचिंग कशें केलें किंवा ते म्युरल्स कशे काडले आनी हेन्सफोर्थ ऑल्सो की आमी अशें ठरयलां की हे भुरग्यांनी जें काम केलें आसा इज जस्ट अ फावंडेशन लेड आनी वी हॅव आय थिंक वी हॅव गॉन ऑन रेकॉर्ड बाय सेइंग दॅट वी आर द फर्स्ट कॉलेज एंड द ओनली कॉलेज इन गोवा विच हॅज सच अ बीग कावी आर्ट डेडिकेटेड वॉल इन एन एड्युकेशन इंस्टिट्यूशन सो आमचे डिपार्टमेंट ऑफ हिस्ट्री इज स्टील गोईंग ऑन and we will carry out that how this research can be brought forward की हाजेर आनी रिसर्च करून कशी ही आर्ट डेवलप करता सो दिस इज आर एम कावी आर्ट इज वन ऑफ द ओल्डस्ट आर्ट आणि इट्स व्हेरी प्राऊड मोमेंट फॉर अस की आमच्या भुरग्यांनी कावी आर्ट पेंटींग आमच्या वॉलाचेर केला आणि इट इज गोईंग टू हेल्प अस फॉर द नॅक बेसिकली कित्याक ती भुरग्यांची कलाकृती दुसरें म्हणजे खंयच्याच कॉलेजीन अशें पेंटींग पयलें केल्लें ना आनी आय कॉंग्रेच्युलेट डॉक्टर रोहीत हू हॅज टेकन दीस इनिशिएटीव टू कॅरी आउट दीस वर्कशॉप आणि आमची भुरगीं त्यांनी खरेंच त्रास घेवन हें पेंटींग केलां समीक्षा मालकर हांव फर्स्ट इयर बी आमी एक कावी आर्ट केले कारण बजाय स्टाफ हिस्ट्री स्टाफ डिपार्टमेंट आनी आमी सगळे फायन एसवायटी एक्सपिरियन्स करायला न्यू यूनिट आसलें कशें Pawar and I am the student of history of SYB and when sir came I was very interested about knowing Kavi art and all and just we started. It was much more interesting when I started doing it. It was little harder for me to do it but then I realized it's a very grateful thing that I ever did in my life and it had a best experience doing with sir because he gave us everything we required, all the information that we required and everything that we have done is I feel it's a proud feeling for me and for my college. आनी कावी आर्ट आशिल्लें तें खूब पयलींचें आशिल्लें ताका आमी मॉडिफिकेशन दिवपाची गरज आशिल्ली गोंयान अशें न्यू डेवलपमेंट जाता बट ओल्ड आसा तें सगळें भायर भशेन मारलेलें आसा सो हे ओल्ड कल्चर आसा तें आमकां न्यू हितून हाडपाची गरज आसा आमकां खूब नवीन एक्सपिरियन्स आसलो कावी आर्टाचो आनी आमकां अशें जाणून येयलें की आमच्या संस्कृतीन अशें बी कितें तरी आसा व्हेरी युनीक आनी अशें कितें तरी न्यू आर्ट शिकपाक मेळ्ळो आमकां आमी खूब मेहनत केली हें करपाक कोण कोणाची हेल्प लागले तुमकां आमी सगळीं आहात आनी आमकां गायडन्स दिवपी आसले आमचे सर दत्तराज च्यारी आनी आमचो हिस्ट्री डिपार्टमेंटाचो स्टाफ आसलो कितवेन शिकता तूं फर्स्ट इयर हय हांव फर्स्ट इयर BA